गिरी ऑलरेडी 42 crores पास जाल्या, तेंच्यांनी कामूय चालू केलेलें आसा. 2 टेंडर जाले लास्ट टायम सांगलेलें हांवें. 42 crores जाला तार रिवरा ते ड्रेच करून सगळे सायड वॉल्स बांदून बीन हें करपाक. सो तो एक जालो. आनी सेकंड PWDन 7 crores टेंडर ऑलमोस्ट आयलो ते रोडाची लेवल जी आसा ते रेज करपाक लागून. सो दोनूय भितर आमी हें केलें. एक तर फ्रिली उदक सुटपाक लागून आनी दुसरें रोड लेवल जी आसा हें वयर हाडपाक लागून. दोनूय टेंडर जालेलें आसा. काम ऑलरेडी स्टार्ट केलां. फक्त पावस आतां काय ते कॉन्क्रिटींग थंय घालूंक जावचें ना. पूण सून आफ्टर उरलेलें कितें काम आसा तें चालू केलेलें आसा. वायट हातून पावस येता म्हणून जाणा. सो काम आतां कित्याक टेंडर प्रोसिजर आसा न्ही तो म्हाज्या आमदाराच्या हातार आसना कांय ना. तो टेंडर प्रोसिजर आसा हो कंटिन्युअसली चालू आसा. फक्त आमी एक बरें हें करपाक जाय की लास्ट ते 25 वर्साचें काम हें केन्ना जावंक नाशिल्लें. आनी हांव ऑनरेबल WRD मिनिस्टर तांकां देव बरें करूं म्हणटा. एवरी एसेंब्लीक हांव रेज करतालो. पूण म्हाका दिसता आयज तेंच्यांनी हें आमकां करून दिलां. आमचें दिसा इनॉग्रेशन आमी करपाचें आशिल्लें. फक्त ते दिसा ते एअर इंडियाचे फ्लायट आमचे पडले हें जालें ते आमकां कॅन्सल करचो पडलो प्रोग्राम. आमी तो आतां नेक्स्ट विकान परतो करतलो. बट वी स्टार्टेड द वर्क. सेकंडली आमी जेन्ना गेले फावटी उदक भरलेलें तेन्ना आमी तो सर्वेलन्स केलेलो. ड्रोन सर्वेलन्स केलो आनी तेन्ना आमी सगळो स्टडी केलेली उदक खंय खंय भरता PWDन. आनी म्हणजे हांवेंच तेन्ना तांकां सजेस्ट केलेलें. आनी त्या टायमार खंय खंय लो लायिंग एरिया आसा ती सगळी एरिया आमी रेज करतले. प्रॉब्लेम जाता तुमकां ती लो लायिंग एरिया आहा म्हणून? उदक लेवल वॉटर लेवल जेन्ना वाडटा कित्याक तार रिवरा कडल्यान फुडें वचनाशिल्लें. सो ताका लागून तें ऑटोमॅटीक खंय खंय लो लायिंग एरिया आसा थंय भरता. सो वेन इट वील बी फायनल आतां तुका देड वरां ऑलरेडी काम जालें, चालू केलें काम. फक्त आतां कितें पावसान ड्रेजिंग आसा तें आतां करतले. कितें वॉट एवर इज पॉसिबल नाव इन मॉन्सून वील डू इट नाव. आनी पावस जावन उरलेलो आसा तो रोड लेवल रेज बीन करपाचो. सून आफ्टर उदकाचो विशय तुमचो रिजॉल्व जालो? उदकाचो 100% रिजॉल्व. ह्या मे म्हयन्यान फर्स्ट टायम आमकां उदक ना अशें तुमी खंयच आयकूंक नासतलें. जाल्यार गेले 2 वर्सां पयलीं तुमी तें पळयल्लें